मोगाड बाबा भयणीनो डिसेंबराचे 24 तारखेर 2024 वर्स निकतेंच जे ओरोस कोबार जाला मोदयांनीच्या मिसार पाप साई फ्रांसीस आनी दार उगडून नवे उत्सवीक वर्स 2025 हाची उक्तावणी केली आनी ह्या उत्सवीक वर्सान जुबली इयर आमकां किरीत विशय दिलोलो आसा पिलग्रिम्स ऑफ होप बोरवंशाची यात्रेकारां भाव भयणीनो आमी सगळीं ह्या संवसारांत यात्रा करता केन्ना ही यात्रा कोबार जातली खंय कोबार जातली कशी कोबार जातली ही आमी नोको पूण एक सोत मात आमी जाणा ही यात्रा काबार जातलीच पूण हे निराशेपणान जिवंक न्हय पूण आमकां सगल्यांक बोरवंशान जिवंक आपयता कित्याक ह्या संवसारांतलें आमचें पयण कोबार जातूच आमी देवाची सासनाक सुखेच जिवंक वेतात पूण देवा मुखार सासनीक सूख आमी ही यात्रा कुरपे बरीत करून जोडटले जाल्यार कितें म्हत्वाचें सादी शिकोवण पूण अवघड शिकोवण जेजू दिता मार्कूचें शुभ वर्तमान 12 अवेस्वर 30 ते 31 वोड मार्क चॅप्टर 12 वर्सेस 30 to 31 जेजू म्हणटा आख्खी सुमूर्त ताचो संक्षेप करून जेजू म्हणटा आख्खो आमचो बाबार्थ 2 खांब्याचेर दल्लोलो आसा सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या मनान तुज्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो आनी दुसरो मानामेत आसा तुजो मोग कोत्ताय तसोच तुज्या पेल्याचो करचो हे 2 मानामेत बाबा भयणीनो आमी तर मोगान विस्वाशीपणान आनी जबाबदारीन पाळले जाल्यार ही यात्रा बरी करून आमी सासनीक सूख हांव आनी तुमी जोडूंक पावतल्यात सायबीन मांयक जिची परब आज आमी हांगासर कोत्ता पेरपेसुको सायबीन मांय म्हूण तिका ओळखता तिणें आपणाच्या जिवितान देवाचे कुशेक ह्या दोनूय मानामेंत पयलो सगळ्या काळजान देवाचो मोग करून ताचेच कुशे प्रमाणे तिणें जबाब दिलो लुकाचें शुभ वर्तमान 1 अवेस्वर 38 वोड लूक चॅप्टर 1 वर्स 38 ही आसा हांव दोनयाची चाकून जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे आपणाचो आख्खो मोग तिणें जेजूच्या हातांत घातलो ताचे कुशेक तिणें ओयकार दिलो जाल्यार दुसरो मानामेत आपणाचें आख्खें जिवीत तिणें आमचे खातीर दुसऱ्याच्या उस्क्यान भरून तिणें आपणाचें जिवीत सारलें आज कांय बरो तुमचो सोबीत विशय आसा पेरपेसुको सायबीन मांय भाशेन आमी सगल्यांनी देवाचे कुशेक ओय म्हणून दुसऱ्याच्या उस्क्यान जिवंक आयची परब आमकां आपयता भाव भयणीनो कोणा सवें उस्को दाखयतलें हांव आनी कसो उस्को दाखोवंक सायबीन मांय म्हजे आनी तुजे लागीं मागता सांजेची खंय 7 वाजलेली निकतोच खंय दीस पडोन रात सुरू जाल्ली काळोख जाल्लो आनी आमी जाणात रात सुरू जाता तेन्ना जायतो लोक आपणाच्या चडसो लोक आपणाच्या घरा वेता असोच खंय सगळो लोक आपणाचें काम कोबार करून आपणाच्या घरा लागीं येतालो जेन्ना सगळो लोक येता तेन्ना मोटरांतल्यान प्रवास करताले बासींतल्यान प्रवास करताले एका पुलाचेर खंय एक 22 ते 23 वर्सांचें चेडूं ह्या पुलाचेर आसलें नोद व्हांवतात दर्या व्हांवतात त्या नदींतली थंयसर खंय ह्या पुलार रावन ते नदींतल्या उदकाक पडयताले मुखामोड पडयल्यार कोट्टाले कसल्याय तरी व्हडल्या प्रश्नाक सांपडला इंग्लिजींतल्यान आमी म्हणटले शी वॉज फ्रस्ट्रेटेड आनी के भाशेन थंयसर पडयताले पडयल्यारूच कोट्टाले तें दुखांत आसा भाव भयणीनो जायतो लोक ते वाटेन पडयता वेता आनी हे चेडवाक पडयता पयले तरेचो जमो आसा फॉर्मोन मारपी म्हणटात हे पळय देख नाल्लोलें चेडूं असल्या रातच्या वेळार एकसुरे हांगासर पुलार कितें कोत्ता
जायते जाण देख नासलेले चेडूं म्हणून ताचेर फॉर्मोन मारतात. दुसरे तरेचो जमो आसा. जायते तरणाटे चेडे हे चेडवाशी पडयतात आनी ताच्यो मस्कऱ्यो करतात. दुसरो जमो आसा मस्करी करप्यांचो जमो. तिसरो जमो आसा ताचेर नदर मारतात. ते प्रश्नाक सांपडला हें पळयतात आनी म्हणटात भोंगबाड्याचें न्हवऱ्यान सोडलां आसतलें. भोंगो चुच्चुऱ्या बाबड्याचें. तिसरो जमो आसा चुच्चुऱ्या करप्यांचो जमो. सगलो लोक मस्कऱ्यो करून फॉर्मोन मारून चुच्चुऱ्या करून वचत रावता. एकलो एके व्हडले कंपनीचो मॅनेजर ते वाटेच्यान तोय वेतालो आपणाचें व्हडलें मोटोर घेवन. तोय हे चेडवाक पडयता. सायडीन मोटोर काडूंक लायता. ड्रायव्हराक सांगता मोटोर सायडीन घे. मोटोर थांबयता. आपूण त्या चेडवा सोरशीं येता. चिंता ती म्हजी गोडे धूव जावपाची. शी वूड हॅव बीन माय डॉटर. आनी वचोन त्या चेडवाशी असो उद्गारता कॅन आय डू समथींग फॉर यू. ताका खंय विचारता म्हज्यान तुका कसलो आदार करून येता. तरणाटें चेडूं ताचेशी वडटा. गरज ना गेल्यार पावतलो. नो नीड यू मे गो युअर ओन वे. तापोवन खंय सांगता तुजी गरज ना म्हाका गेल्यार पावतलो. आपूण हे चेडवाक आदार करूंक सोदतालो. तरी आसतना ह्या चेडवान आपणाक अपमान केलो. हो मनीस खंय थंयचो आलो ना. जायतो वेळ ह्या चेडवा सोरशीं उलोवपाक गजाली करूंक सोदता. पूण त्या चेडूं खंय ताचेशी कशेंच उलोवंक सोदिना. तेन्ना आपणा लागीं उलोवंक सोदिना. आपणाच्यान ताचे खातीर कांय करूंक जायना. तेन्ना आपणाच्या खंय बोर्सांतलें पाकीट काडटा. वॉलट काडटा. तातूंतलें खंय विजिटींग कार्ड काडटा जाचेर ताचें नांव आनी ताचें एड्रेस आसलें. त्या चेडवाच्या हातान दिता आनी ताका खंय अशें म्हणटा यू आर लायक माय डॉटर. इफ एनी टायम यू नीड एनी हेल्प आय विल बी देर फॉर यू लायक युअर ओन फादर. हे चेडवाक खंय म्हणटा तूं म्हजी धूव कशी. केन्नाय तरी तुका गरज पडली म्हजो उगडास कर. तुजो बापूय कसो हांव तुजे गरजेक पावतलो. हें म्हणटा आनी वेता. भाव भयणीनो 8 दिसांनी ह्या मॅनेजराक ताच्या फॅक्ट्रींत थंयसर खंय एक व्हडलें कार्ड येता. कार्ड उगडल्यार हे चेडवाचें कार्ड आसलें. ताचेर ताणें बरयलेलें That day you guessed right. I wanted to end my life. I wanted to commit suicide because I was facing a major problem. तें चेडूं खंय ताका बरयता त्या दिसाक तुवें सारकें पार केलोलें. म्हज्या जिवितांत एक व्हडलो प्रश्न आयिल्लो आनी हांव म्हजें जिवीत खोबार करूंक चिंततालें. पूण तूं थंयसर आयलो. तुका हांवें अपमान केलो. तरी आसतना तुवें म्हजें सगळें हुस्को दाखयलो. आनी निमणेंकूय हे चेडवान ही उतरां बरयलीं उगडास तोरात. आय एम लिवींग अ सेकंड लायफ जस्ट बिकॉज ऑफ युअर केअर एंड कन्सर्न. हे चेडवान खंय बरयल्लें हांव एक नवें जिवीत जियेता फकत तुज्या हुस्क्याक लागून. भाव भयणीनो ह्या मॅनेजरान एक धाकटुलीच करणी केली. कुरण्यांतल्यान हुस्को दाखयलो. चुच्चुऱ्याक बेश्टें करूंक ना. मस्करोय करूंक ना म्हूण फडमणूय मारूंक ना. आपणा लागीं घडटा ते भाशेन धाकटुलो हुस्को दाखयलो. पूण व्हडलो प्रभाव एका चेडवाचें जिवीत साल्वार केलें. प्रितीच्या भाव भयणीनो ह्या समाजांत घडये हांव आनी तुमी जायतीं जाणां फॉर्मोन मारपी जायते जाण आसात. मस्कऱ्यो करपी जायते जाण आसात. आनी भोव चड आसात चुच्चुरे करपी. पूण भोव थोडे आसात खुर्ण्यांतल्यान हुस्को दाखोवपी. आज सायबीन माय आमकां एक केरीत नमुनो तिच्या जिविताचेर नदर मारल्यार तिणें देवाचें आपोवणें स्विकारलें. पयलें वाचप इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतल्यान आमकां केरीत संदेश दिवन म्हणटा आपुणूच
बाकीत करून इजायास प्रवादी सांगता आपूण तुमकां एक खुणा दितलो एक आंकवार चेडू गरबेस जाला ते एका पुताक जल्म दिता इमानुएल म्हणजे आमचे मदें देव हें नांव तुवें दवरचें हें बाकीत सायबिणीच्या जिवितांतल्यान साकार जाता कित्याक आमकां भाग्योन पावलू गालासेकाराची चिटीन 4 अवेस्वरांत 4 वडीन गॅलेशियन्स चॅप्टर 4 वर्स 4 आमकां ही उतरां मेळ्ळ्यान काळ बोल्ल्या उपरांत देवान आपणाच्या पुताक धाडलो आनी हो पूत एके ओस्तोरेक जल्मलो म्हळ्यार जेजू सायबीण मांयक जल्मलो सायबीण मांयन आपणाचें चिंतीन आसतना तिणें केरीत भाशेन देवाचे कुशेक ओय म्हळें सायबीण मांय देवाचें आपोवणें स्विकारता आपणाक देवाच्या पुताची मांय जाल्यार हें सोत मानून घेता आनी केरीत भाशेन हाचें दुसरें वाचप तुमी चितान आयकलां जाल्यार भाग्योन पावलू कोरींतकारांक बरोवन सांगता एकूच आत्मो आसा पूण तो सगळ्यांक वेगवेगळी देणी वांटटा कितें करूंक चाकरी करूंक सेवा करूंक देवाक महिमा दिवंक उगडास दवरचो हांगासर कांय बरे वाजोवपी आसात गावपी आसात कांय बरे भाशेन हांगासर जायत्या जाणांनी वाचलां थंयसर भायल्यान गेल्यार कांय बरे मांदावड धांवकोवपी मनीस आसात इगोर्जेन जायतो बरो वाव चलता उगडास दवरचो तूं जेन्ना कसलोय इगोर्जेन ह्या कपेलांत वावर करता देव तुज्या रिणांत केन्नाच आसचो ना पूण उगडास दवरचें हे आमचे सगळे गूण आमचे सगळे शेगूण आनी आमचे सगळे वरगूण आसात ते आमी देवाचे मोहिमे खातीर एकामेकाचे सेवे खातीर ल्हानविकायेन घालचें देखीक तुका गावपाचो गूण दिला उगडास दवर तें देवान तुका दिलां देवाचे मोहिमे खातीर एकामेकाचे सेवे खातीर गर्व नासतना ल्हानविकायेन आमकां वापरूंक आपयल्यात सायबीण मांय आपणाचें आख्खें जिवीत सेवे चाकरेचें दान केलें केन्नाच गर्वान बोल्ली ना पूण देवाच्या पुताची मांय गर्व घेनासतना सदांच दुसऱ्याची सेवे चाकरे खातीर तिणें आपणाच्या जिविताचें समर्पण केलें आनी ही सायबीण मांय आज कडेन आमकां जण एकल्याक आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान 3 पावंडे दिता किरीत भाशेन आमचो हुस्को दाखोवंक पयलो पावंडो आसा सायबीण मांय आपणाच्या पुता सांगता म्हज्यान तुमच्या सुखा दुखांत वांटो घेता तुमी शुभ वर्तमान चितान आयकलां जाल्यार सायबीण मांयन आनी जेजून लग्नाचें आमंत्रण स्विकारलें म्हळ्यार खुशालकायेच्या वातावरणांत तांणी वांटो घेतलो पूण ताचे जिवितांतले ह्या लग्नीक थंयसर जें सुखाचें वातावरण आसा तें सोरो सोंपोवन लोजेची पाडी सुरू जाता तो उगडास दवरचो जेजू आनी सायबीण मांय आमच्या सुखा दुखान वांटो घेता पयलो पावंडो पूण बेश्टो वांटो घेना सूख आसा तें अदीक वाडयता दूख आसा तें उणें करता नाजाल्यार दुसरो पावंडो आसा सायबीण मांय आमची गरज ओळखता तुमी वाचप चितान आयकलां जाल्यार कोणें सायबीण मांयक सांगूंक ना सोरो काबार जाला लॉस जाता कोणें सांगूंक ना सायबीण मांय आपूण ओळखून घेता सायबीण मांय म्हजी आनी तुमची आपणाच्या पुता सांगता म्हजी आनी तुमच्यो गरजो ओळखता थंयसर ताका पिडा आसा ताका भलायकी जाय घरा बिहान शांती ना शांती जाय कोणाक काम ना काम जाय हें सायबीण मांयक आनी जेजूक उक्तें आसा आमच्यो गरजो सायबीण मांय आनी देव उदारपणान ओळखता पूण बेश्टी ओगी रावना तिसरो पावंडो आसा पयलो तर आमच्या सुखा दुखान वांटो घेता दुसरो आमच्यो गरज ओळखता तिसरे सुवातेर सायबीण मांय आपणाच्या पुताक विनोदी करीत आसा पुता तांचे लागीं सोरो ना म्हळ्यार सांगता पुता तांकां लॉस जाता मातशें तूं एक मिलाग्र कर आनी जेजू आपणाचें मांयचें केन्नाच आयकोनासतना रावना भाव भयणीनो तुमी ह्या सायबिणीच्या चित्राचेर केन्नाय नदर मारात आनी केन्नाय तें बरें चित्र तें पळयात जेजू सायबीण मांयच्या पेरपेसूक सायबिणीच्या खांकीत आसा तिची एक सँडल आसा जेजूची सँडल आसा ती पडपाची आसा पूण जेजूची नदर थंयसर कुश्टाचेर आसा कित्याक थंयसर ते 2 जाण बोडवे आसात ते थंयसर जेजूच्या कुश्टाच्यो कुणां घेवन आसात ते किडे घेवन आसात आनी हाका लागून जेजू एके भाशेन भियेता पूण तो मांयचे खांकीत आसा आनी हाका लागून तिची भिरांत आमी जाणात एक भुरगो आपणाच्या मांयचे खांकीत आसा ताका कसलीच भिरांत ना आमी सायबिणीच्या संबंदांची येता तेन्ना
आमचे खातीर सायबीन माय मागीत रावता. तर भाव भयणीनो, आज तिची परब समारंभाक आमी एकठांय जाल्यात. केन्ना कशीं घरा वेतेल्यात. हांव जायते फुडें म्हणटा, फेस्त केदो बरें जालें की तूं लोक कोयर काय बरो, फेरी काय बरी आसलोली. आनी मागीर कोणी कोण म्हणटाले म्हज्या भाशेन पाद्री हे कपेलो आनीक लांब शर्मा सांगात तसो पाद्री हाडलेलो. आनी वयता आसतना सगळीं मार्क्स दिवन गेलीं, हें बरें आसा तें बरें ना. भाव भयणीनो, आज सायबीण माय कितें मागता तिका महिमा दितले जाल्यार पेरपेस सुको सायबीण माय हांगासरल्या जोणेकल्याक म्हणटा. जोवाचें शुभ वर्तमान 2 अवेस्वर 5वी वडीन जें कितें म्हणलां तें म्हाका तुका म्हणटा. म्हजो पूत सांगीत तितलें तुमी करात. आज घडये हांगासरल्यांक जोणेकल्याक सायबीण माय म्हणटा, म्हजो पूत सांगीत तितलें तुमी करात. कितें सांगता पूत? पयलो तिचो पूत म्हाका तुका सांगता, हांव दाखवेल तुमी फाटें, म्हाका चिकटून रावात, तुमी सुवाप फोडां दितेल्यात. जोवाचें शुभ वर्तमान 15व अवेस्वर 4 ते 5 वड. जेजूक चिकटून रावया. कित्याक जेजू पयलो आपूण आपणाच्या बापाक चिकटून रावलो. आमी तो जेजूचें जिवीत नियाळीत जाल्यार जेजू कुर्साचेर आसा, खूब कश्ट वता. असल्या वेळार जेजू मागणें करता. लुकाचें शुभ वर्तमान 23व अवेस्वर 40 आनी 6 वड. बापा, म्हजो आत्मो तुज्या हातांत सोपून दिता. इंटू युअर हँड्स आय कमेंड माय स्पिरीट. भाव भयणीनो, जेजून आपणाचें आख्खें जिवीत आपणाच्या बापाच्या हातांत घातलें. कित्याक जेजू जाणा बापाच्या हातांत तर घातलें, आपणाक कसलीच भिरांत ना. तुका आनी म्हाका जेन्ना हांव आनी तुमी आमचें जिवीत देवाच्या हातांत घालतात, उगडास वचो, आमचो देव आमकां केन्ना सोडिना आनी सांडयना. थोडो काळ फाटीं एकली आवय आपणाचो अणभव सांगताली, फादर कसले म्हूण दीस आयले आमचेर. म्हजो घोव UK काम करतालो, ताका हार्ट एटॅक आयलें, ताका गोंयांत येवचें पडलें. एक सायडीन तो पॅरलायज जावन हॉस्पिटलांत आसलो. इतल्यानूच काबार जावंक ना फादर. म्हजी धूव 5 वर्सां एका चेड्याच्या मोगान आसली, त्या चेड्यान ताका सोडलें. चेडूं खूब दुखी जालें. शी वेंट इनटू डिप्रेशन. हाचेरूच काबार जावंक ना फादर. म्हजो पूत आसा, ताका एक्सिडंट जावन ताचो एक पांयो फ्रॅक्चर जालो. कोण कोण आमकां म्हणटालीं तुमकां कोणें जादू करून घातला, हांगासर थंयसर वचात. हांवें ताका सांगलें, म्हजो देव म्हाका केन्नाच सोडचो ना फादर. हांवें मीस सोडूंक ना, गोऱ्याब्यांतलो तेज सोडूंक ना, आनी देवानूय आमकां सोडली नात. सगळें दूख काबार जावंक ना फादर, पूण दूख सोंसून व्हरूंक देवान आमकां बोड दिलां. भाव भयणीनो, ही म्हजी उतरांनूय एक सादे वस्तुरीची बाबार्थ. देवाक सोडिनाकात, देव तुमकांय केन्ना सोडचो ना आनी सांडचोय ना. दुसरो तिचो पूत आमकां सांगता, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. जोवाचें शुभ वर्तमान 15व अवेस्वर 12वी वड. जेजू म्हणटा, निस्वार्थीपणान मोग करात. जायते फावटी आमी मोग करतात, ताणें म्हाका बरें केल्यार हांव दुसऱ्याक बरें करता. भाव भयणीनो, जेजूचो मोग आमच्या घोराब्यांनी, आवय बापायनो, भुरग्यांनो आनी पती पत्नीनो सदांच तुमच्या जिवितांत एकामेकाचो खरो मोग करात आनी खरो हुस्को दाखयात. कसो दाखयतल्यात? भाव भयणीनो, दाखयतात काय आमी? हांव थोडो काळ फाटीं एकलो हिंदू दोतोर म्हजो फ्रेंड आसा, ताका भेटूंक हांव ताच्या क्लिनिकांत गेल्लो. आनी हांव जेन्ना भितर वेता तेन्ना एक सादी वस्तुरी बाय सोडली. हांव भितर गेलो तेन्ना तो दोतोर म्हाका म्हणूंक लागलो, फादर जाणा तूं ती बाय सोडली न्ही, ती क्रिस्तांव तुमच्या धर्मांतली ती भाग्योत मनीस फादर. हांव खूब अजाप जालो. एक हिंदू दोतोर आमच्या धर्मांतले की बायल एक सादी वस्तूर एक म्हणटा भाग्योत मनीस फादर ती. मागीर म्हणटा, जाणा फादर तिचो एक घरकार आसा, खूब सोरो पियेता, आनी तिचो एक व्हडलो पूत आसा, तोय बरो जावंक ना. दोगूय बेब दे फादर. ही बाबडी भाजी रोयता, भाजी विकता, कितले त्रास काडटा. रातचे येवन ह्या दोगूय केन्नाय पियोन तिका खूब मारतात. आतां पर्यंत मारलेली फादर. एका दिसाकूय ह्या दोतोरान तिका सांगलें, आगे दोगांयकूय सोडून दी, मरोन दी तांकां. तिकूय आसून म्हणूंक लागली, दोतोर सगल्यांच्या बरेपणा खातीर एकल्यान तरी मरूंक नाका, हांव मेल्यार कितें जाता. आज भाव भयणीनो, हांगासर आसलेल्यांनी विचारचें, म्हाका लागून म्हज्या घरांत कोण सोंसता काय? ती आवय भाशेन, ते आवय भाशेन, ते पत्नी भाशेन आमी कोण आमच्या आपस्वार्थीपणाक लागून हांव दुसऱ्याक त्रास दिता काय? एक एकल्यान आयचो दुसरो संदेश, ह्या संवसारांत जियेत आसतना केन्ना तुजी आनी म्हजी यात्रा काबार जातली ती आमी नोको.
भाव भयणू मोत्तोच कांय करून नाकात करून फकत मागणें केल्यार पुरो रडोन पिरगोड्यो काडल्यार कांय परवा ना भाव भयणू हांव जेन्ना निकतोच पाद्री जाला आज म्हाका 25 वर्सां जाल्यार पाद्री जाल्यार हांव निकतोच पाद्री जाल्यार की इगोर्जेंत आसतना म्हाका भिरांत दिसताली मरण पडल्यार कोणागेर मेल्या तेजी न्हय जेन्ना मरण हाडूंक वेतालो तेन्ना म्हजें टेन्शन येतालें आतां घडये येना तेन्ना निकतोच भुरगो पाद्री कसो भिरांत येताली मेला तेची न्हय कित्याक हांव लोप घालून भितर पावता थंयचोच आसा रडपाचो वॉल्यूम वाडटालो तूं कितलो बरो आसलो मरे कितलें बरें कोत्तालो मरे असो फादर येयला मरे आनी व्हडलें रडटाली आनी इतलें बरें उलयताली आनी भुरगो पाद्री कसो हांव चिंततालो इतलो बरो आसलो देवान एका एकूच चान्स दिवपाक जाय आसलो न्ही म्हणून एक पावटी हें सगळें बरें उलयता तें आयकून एकूच जबाब दिवपाक चान्स दिवपाक जाय आसलो देवान भाव भयण हांव तुमकां शुअर सांगता तो काशावांत लोटपाचो आनी म्हणपाचो आवय हांव इतू बरो आसलेलो हें आज सांगो रावलें इतू तें सांगलें तुजें तोंडूच ओपना भाव भयणू आज दुसरो संदेश आमकां ह्या संवसारांत येता आसतना दुसऱ्याक कितलें बरें करूं येता तें करीत रावया आनी निमणे स्वातीर तिचो पूत सांगता हांव तुमकां जिवीत दिवंक आयलां आनी सुभापणी दिवंक आयलां जुवांचें शुभ वर्तमान 10 अवेस्वर 10वी वोड आमकां सगल्यांक आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक जिवीत दिवपाक आपयला काबार कोत्तना थोडे म्हयने फाटीं आमच्या गोंयांत एक 19 वर्सांचो चेडो मोटरसायकलीचो एक्सिडंट जावन एकलोच भुरगो आवय बापायचो मेलो ऑन द स्पॉट मेलो सांगतात सोरो पियेलो आसलो ड्रग्स घेतलेले आसले ही फॅमिलीक हांव वळखता मोन्नाक गेल्लो थोड्या दिसांनी ताच्या घरा गेलो माय बाबडी तोंड पर्यान वयर काडी नासली कित्याक एकूच भुरगो देवान 19 वर्सांची पिरायेर काबार माय बाबडी उलोवपाक पर्यान सोदी नासली पूण पाय काळजांतले उलास कशें उलयलो जाण मरे फादर मुगे पूत बरो नासलोलो सोर पितालो ड्रग्स घेतालो आयक नासलोलो सांगलें पूण निमणी ताचें उतरां जायत पाट बोज जावपा सोदता फादर तो पूण बरे फ्रेंड मेळो नाय कंपनी बरी नासलो फादर बरे फ्रेंड मेळ्ळो जाल्यार फादर मुगे पूत आज मरपा नासलोलो भाव भयणू आज तुमकां विचारचें तरणाट्यानो तुमकां विचारचें तुमच्या जिवितांतल्यान जेजून आमकां सायबीण मायन आमकां जेजू दिलो आनी जेजून आमकां जिवीत दिलें म्हज्यान तुमच्या जिवितांतल्यान आमी दुसऱ्यांक कितें दितात जिवीत दितात वो मरण दितात आमेन.